आम्ही हांगासर जे भक्तगण श्री देव बोडगेश्वराच्या चरणी नमन करता, श्री शांतादुर्गा देवीच्या चरणी नमन करता, नतमस्तक जाता। जे प्रयत्न आम्ही वेगवेगळ्या माध्यमांतल्यान ह्या जनजागृतीच्या कार्यान केल्ले आसा आनी एक दुःखदायक जी घटना हांगासर आमच्या जत्रोत्सवाक घडल्या, जाच्यामुळे आमच्या अनेकांच्यो धार्मीक भावना दुखावल्यो आसा। आणि ती म्हणजे हांगा ख्वाजा गरीब नवाज कितें हाचो जो स्टॉल लायलो ताचेर हलाल प्रोडक्ट आसा आणि हे सगळे हलाल मांस आणि हे नॉन व्हेज सगळे प्रोडक्ट हांगा विक्री केली वता। आणि हे सगळ्यांचो जो आमचे दुःखाचो भार आसा तो आमी देवाच्या चरणी हांगासर एक गाराण्याच्या माध्यमांतल्यान सांगणें केल्लें आसा की देवा आतां तूंच आमकां वाट दाखय। कारण सकाळी पोलीस स्टेशनान गेले, पुलिसां कडेन आमी हो विशय निवेदन दिला की आमची धार्मीक भावना हांगा दुखवल्या। पयलीं हातूंतल्यान बरेचशे आमचे गट वचून आमची देवस्थान समिती आसो आणि बाकीचे पदाधिकारी आसो हांचे कडेन भेटी जाल्या। विविध माध्यमांतल्यान हो विशय शासन प्रशासना पर्यंत पावला। अशे प्रकार खंयच घडपाक जायना ही आमची काळजी आमी घेवपाक जाय। कारण हलाल प्रोडक्ट जशें आमी सांगले हे मुस्लिमांचे तांचे संदर्भात आसा, तांणी मशिदी लावचे, तांच्या ईदाक लावचे, पूण हांगा देवस्थानान आमच्या बोडगेश्वर देवळाच्या प्रांगणान लावप कितली व्हडली धार्मीक भावना आमची दुखोवप हे गोष्टीचो हांगा विचार जावपाक जाय। दुसरी गोष्ट ह्या माध्यमांतल्यान ह्या सगळे सांगणे आमी जे देवाच्या चरणी केला, देवाक म्हटलां की तुवेंनूच आतां हातूंतल्यान सुटावो करचो आणि सुबुद्धी दिवची आणि जे कितें आसा ते सुटचे। त्याच बरोबर गोंयच्या सगळ्या देवस्थानांक आतां जंय एकत्रीत येतली, खंय जनरल बॉडी जातली, हातूंतल्यान सगळ्यांनी सादूर जावंक जाय आणि आपल्या गांवांतल्या सगळ्या भक्तगणांनी देवस्थान कमिटी कडेन ही मागणी करपाक जाय की जनरल बॉडी जी येतली आतां त्या जनरल बॉडीन अशा तरेचे स्टॉल्स आपल्या जत्रा उत्सवाक आसपाक जायना। हे ठराव जर जाले, हे केले जाल्यार फुडल्या काळान आमी कदाचित सादूर जातले। ना जाल्यार आमी अशेंच जर निकृश्ट रावले जाल्यार जी स्थिती बांगलादेशात निर्माण जाल्या ती स्थिती ह्या संपूर्ण फाल्यां भारत देशात गोमंतकात निर्माण जावपाक वेळ लागचो। त्या खातीर आमी सगळ्यांनी सादूर जावंक जाय आणि ह्या विशया संदर्भात जागृती करची ही आमची मागणी आसा। देवस्थानात कुठच्याही धर्माला स्थान द्यावं असं आपल्या कायद्याप्रमाणे सर्व धर्म समभावाप्रमाणे असतं। परंतु ह्या ठिकाणी काय झाले, तुम्ही इतर धर्मियांना सुद्धा स्थान द्या, परंतु ते देता असताना कुठं तुम्ही आमच्या धार्मिक भावना दुखावता कामा नये। आता आम्ही आलो आहोत हा देव देश आणि धर्मासाठी आलो। जर आपल्याला ह्या ठिकाणी येऊन तुम्ही हलाल बिलाल वस्तू जर विकायला लागला तर आपल्या देवस्थानच्या समितीने काय केलंय, त्यांचं कर्तव्य होतं की त्यांचं लक्ष या ठिकाणी द्यायला पाहिजे होतं, पण ते लक्ष कोणी दिलं गेलं नाही आणि याच्यासाठी आम्हाला पोलीस स्टेशनला जावं लागलं। प्रश्न इथं आहे कायद्याचा प्रश्न, जर आम्ही त्याला सांगायला गेलो तिथं भांडण होणार, पण ते होता कामा नये म्हणून आम्ही कायदेशीर पोलिसांना सांगितलं। मी याच्या पुढे विनंती करतो देवस्थान समितीला की असले ज्या काही गोष्टी असतात त्या तुम्ही कायदे नियमाप्रमाणे काहीतरी देवस्थानच्या जनरल बॉडी मीटिंगमध्ये हा कायदा पास करा की इतर धर्मीयांना देत असाल तर हरकत नाही, पण ह्या ठिकाणी हिंदूंच्या भावना दुखावता कामा नये ही आमची प्रामाणिक इच्छा आहे आणि असं याच्या पुढे होता कामा नये एवढीच इच्छा आहे। गेली 2 वर्ष आम्ही या कमिटीकडे संपर्कात आहोत। आम्ही स्वतः आयल्यात, अनेक विषय मांडल्यात। अधिकार शेवटी देवस्थान कमिटीकडे आसता, आम्ही ताच्या अधिकारांक लुडबूड करीत आम्ही विनंती करता आमकां ह्या दृश्टीन 3-4दा मांडूनय अनेक जाण हांगासले येवन गेल्यात, मेळ्ळ्यात। काही जाणांक कशी वागणूक दिली हांव हांगासर स्टॉलाक कॅमेरा समोर सांगू शकना। अशा तरेन काही जाणांक धुतकारले गेले, तरी सुद्धा फक्त आमच्या देवा देश धर्मा खातीर आमी सगळी लायफ राज्य सोडून हे काम करता। लक्षात घ्या, आमचे हो प्रश्न घरचो ना आसा, हो देवस्थानचो आसा। अख्ख्या म्हापसाच्या हांगातले देवस्थानचे आनी म्हापसाकारांचो आसा। तो फक्त आमच्या म्हापसाचोच न्हय, संपूर्ण गोंयभरचे हांगाचे जे कोण भक्तगण आसा तांचो आसा। हांगा जे बसता तांची मोठी जबाबदारी आसता आणि जितली जबाबदारी मोठी तितली चूक जाली जाल्यार तितले ती भरपाई देवा कडेन करची पडटा, हे लक्षात घ्या। काही गोष्टी वता आमी ते मान्य करता। जेन्ना आयले स्टॉल लागले कळ्ळे, जागृती जाली, काही जाणांक व्हिडिओ काडलो, त्याविषयी संपर्क झाले, प्रयत्न केले। आयज हे आवाज उठयल्या नंतर FDN आयज धाड घातल्या
ही धाड कशी जाली कारण खंय तरी लोक उठले आम्ही तेच लोकांक सांगता तुम्ही हांगा येता न्ही विचारा न्ही देवस्थान कमिटीक तुम्ही विचारूंक जाय प्रत्येकान अरे बाबा आमच्या हांगासर हांगा स्टॉल कित्याक लायला हलालचो इतले विचारपाक जर आमकां हिंमत ना जाल्यार आमची भक्ती कसली भक्तीन ज्याची शक्ती ना ती भक्ती कांयच कामाची ना त्यामुळे भक्ती करत असताना शक्ती त्याच्या बरोबर प्रकट जावंक जाय आणि ती गोष्ट न झाल्यामुळे इतलो कालावधी हो वता ही जेन्ना पहिलेच दिसा घडटले न्ही तेन्नाच आमकां जाप विचारलो काय देवस्थान कमिटी आनी सगळी शासन प्रशासन यंत्रणा कामाक लागली आयज सगळे कडेन जागृती जावन खंय तरी आयज हो विशय लोकां पर्यंत पावला आणि आमी हेचो परिणाम इतलो दिसता की गोंयभरांत फाल्यां सगळे कडेन देवस्थानां ही सादूर जातली आणि हाचे फुडें असले प्रकार खंयच्याच देवस्थानांत घडचे ना आणि फुडल्या वर्सा आमी मागतात सगळ्या भक्तगणां कडेन की अशे तरेचे कितें घडले जाल्यार ह्यान पयलीं देवस्थाना कडेन कोणाकूय विचारप कमिटीकूय विचारप जाय जाल्यार तांचे कडेन येवन संपर्क जाला काय